आता हांव शिमेर आहा खोर्ले शिमेर जे आतां जे चेंबर आसले सेवरेचे ते आतां प्रॉब्लम सॉल्व जालेलो आहा. PWDची फूल टीम आहा, तशेंच AE आहा, म्हापसा म्युनिसिपालिटी डॉक्टर नूतन बिचोलकर आहा. ॲक्च्युली हो सिवरेज इश्यू खूप तेंपापासून चालू आसा. एवरी टायम वी आर फेसिंग द प्रॉब्लेम्स आनी प्रत्येक फाटी इन कोऑर्डिनेशन विथ द सिवरेज डिपार्टमेंट PWDचे हांगासर ऑफिसर्स हांगासर आसा. असिस्टंट इंजिनियर आमचे शैलेश वांयगणकर हांगा आसा आनी तेंची फूल टीम हांगासर आसा. प्रत्येक फाटी येवन तेंच्यांनी हांगा जी पाहणी केल्ली आसली आनी तितूनसून हो प्रॉब्लम सेटल कसो करपाचो रेक्टिफाय करपा खातीर तेंचे प्रयत्न जे चालू आसा. आज परत एकदा तेंच्यांनी हांगासर ती टीम घेवन येयल्ली आसा. पण समहाव ते जो प्रॉब्लेम हांगासर आसा जो क्रिएट जाल्लो आसा थंयसून ते पूर्णताक व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न जो आसा. आज तेंच्यांनी परत मॅन्युअल पळयल्ले आसा. खंय तरी जे ब्लॉकेजीस आसा तेंच्यांनी काडलेले आसा. पण ते अकरिंग जे प्रॉब्लेम्स जाता म्हाका दिसता तेंच्यांनी हेची पूर्णता विचार केल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता ते रायटली दे कॅन व्हेरी वेल यू कॅन एक्सप्लेन हाऊ यू हॅव डन इट. आनी हे परत न जावपा खातीर आनी हे न येवपा खातीर असे लायन क्लियर केल्या. वॉटर लेवल हॅज कम डावन एंड वी आर किपिंग इट अंडर ऑब्झर्वेशन एंड वी विल ट्राय टू सो जे वॉटर लेवल जे वयर येयल्ले आसा ते परत परत येता तेचे कारण नकळसाण ह्या अंडर ऑब्झर्वेशन थंयता सद्या एंड वी विल ट्राय टू गेट आउट ऑफ दिस. या आनी तेंच्यांनी इतलें म्हाका आश्वासन आमकां दिल्लें आसा. म्हाका दिसता आमदाराच्या मार्फतूय आमी हेचे उलावणी जाल्ली आसा आनी तेंचे हायर ऑफिशियल तेंचे कडेन आमची उलावणी जावन प्रत्येक फाटी ते येतात. पण सम हाव दीस प्रॉब्लेम इज नॉट कम्प्लिटली सेटलिंग डावन. आनी म्हाका दिसता जे आतां हे आसा तेच्या आफ्टर द इन्स्पेक्शन ऑफ दॅट द रिकरन्स प्रॉब्लम जो आसा तो कित्या खातीर जाता हेचे एक्सपर्ट्स ओपिनियन घेवन त्याच्या प्रमाणे ते पूर्णता आमकां जाग्यार बसोवपा खातीर तेंची मदत आसतली अशें तेंच्यांनी सांगलें. तेंच्या ऑफिसरांनी सांगलेलें आसा. तुमकां सरान आतां सांगलेलें आसा न्हू ते चेक करून त्यांनी सगळं सपोर्ट करून वी विल ट्राय टू सॉल्व दिस इश्यू. ओके सो दॅट्स नाव इट इज इन द प्रोसेस. म्हाका तेंच्यांनी सांगलेलें आसलें की पावस जायना फुडें हो विशय आमी घेतले आनी त्या प्रमाणे वील स्टार्ट वर्किंग आउट ऑन दॅट. आणि आय थिंक यू हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड अँड इट शूड गो इन द कंटिन्युएशन सो दॅट द म्हापशेकारांचो जो प्रॉब्लेम जो आसा सो सिवरेज प्रॉब्लेम आनी कंटिन्युअसली जे वॉटर लेवल आनी वाडल्या कारणान सगळे रस्त्याचेर उदक जे येता तो आनी तितून बाकीचे प्रॉब्लेम आनी क्रिएट जे जाता ते जावपाक म्हाका दिसता सेटल जावपाक आमकां मदत जातली अशें हांव आशा दवरतां. थँक्यू तुमकां सर PWD टिमान तुमकां. तशेंच मॅडम तुमकां तुमी येवन हांगासर सर्वे करून पयल्या त्या लागून तुमचें देव बरो मॅडम. नमस्कार, हांव विकास महाले खोर्लेचो रहिवासी आणि काल सोशल मिडियाचेर एक शेखर नायक आमचो तेणें तो व्हिडिओ घातलेलो हांगासरले जे मिसमॅनेजमेंट जाला थंय उदक व्हांवता फुटपाथ ना ताजेर आयज पळयलें जाल्यार म्हाका एक बरी सरप्रायझींग गजाल दिसली की काल सोशल मिडियाचेर बोवाळ जाल्या उपरांत जे सोशल एक्टिविस्ट आहात तांच्यांनी बोवाळ केल्या उपरांत हांगासर रोखडोच ताजेर काम दिसलें. हांगासर PWDचे JE आयले वांयगणकर, तशेंच म्युनिसिपालिटीचे नगराध्यक्ष सौ नूतन बिचोलकर सुद्दां स्वता जातीन हांगासर हजर आसले आनी तांच्यांनी काम इनिशिएट करून एक सांगपा सारकी बरी गजाल म्हणजे जंय हांगासर एक उदकांतल्यान एक व्हडलो फ्लो येतालो आनी ताचे आमकां सतत म्हाका दिसता पावसाळ्यांत हाची संवय जाल्ली. येयलो पावसाळो की हांगासर उदकांतल्यान तें उदक येवप आनी तें पावस बंद जातकूच तें बंद जावप आनी आमकां ताची संवय जावन पडलेली की हे आनी तें कितें म्हाका दिसता इम्प्रूव न जावच्या पलीकडे आसलें. पूण हांव हांगासर येयलो म्हाका सरप्रायझिंगली तें उदकाचो जो फ्लो आसा तो बंद जाल्लो दिसलो. हांवूच सरप्रायज जालो. म्हटलें JEकूय विचारलें वांयगणकराक की बाबा हे तुमी अशें कशें केलें आनी अशें कशें जर तुमी जर आयज जर करपाक शकले तुमी जाल्यार इतली 2-2 म्हयने तुमी तें कित्याक करूंक नासलें. म्हणजे पब्लिकाक तुमी हेच्या फुडें हो जो त्रास आसलो तातूंतल्यान तुमी त्रासांतल्यान तुमी वाडोवपाक शकता आसले. पूण ताणें एक आपलें आन्सर दिलें म्हाका. पूण बरें आसा तें आतां आदले गजाली न घेता तें काम जाल्लें आसा. हांगासर पॉटहोल्स आसा, पॉटहोल्सूय ते डांबरान भरताले. म्हाका दिसता होपफुली फाल्यां हांगासर जे पिक्चर आसा ते हांगासर एकदम जे डिटिरिएटिंग पिक्चर आसले म्हणजे आमची सगळ्यांची म्हापशेकारांची खोर्लेकारांची अब्रू काडपी स्पॉट असो जर व्हेरी सॉरी टू से अब्रू काडपी आमचो स्पॉट म्हटलो जाल्यार हो. आनी तो जर आयज आमकां बऱ्या स्थितीन जर दिसता जाल्यार ती बरी गजाल आसा. हांव थँक्यू म्हणटा. पयलीं म्हणजे एक शेखर इज अ लायव्ह वायर इन म्हापसा. अशे स्पॉट्स तो काडटा सोदून आनी ताजेर एक डिस्कशन जाता आनी त्या डिस्कशनांतल्यान बरी गजाल जाता. आनी त्या खातीरूच
हांव कॉंग्रेच्युलेट करता शेखर नायकाक की तुज्या खातीर हें सगळें जालें आनी त्या लागून हे जी गव्हर्मेंट मशिनरी आसली ती हांगा मेरेन स्पॉट मेरेन पावली आनी तेंच्यांनी होपफुली ते रेक्टिफिकेशन केल्लेलें आसा. म्हाका जे वांयगणकरान सांगलें की हांवें म्हटलें ताका की इज दीस परमनंट. म्हणपाक लागलो काय सांगूं नका, पूण आमी देवा कडेन मागता, बोडगेश्वरा कडेन मागता आनी सिमेर हो जो देव आसा राष्ट्रोळी ताचे कडेन मागता की बाबा हातूंतल्यान परमनंटली आमकां हे दी सुटकारा म्हणटा तो दी आनी बऱ्यापैकी फुटपाथ जावनी लोकांनी सेफली हांगासर वचपाचें आनी हांगा जो स्पॉट आसा तो स्पॉट पयल्या सारको जातलो आनी ट्रबल फ्री जातलो अशें मागता. सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, तुमी प्रॉम्प्टली एक्ट केलें आनी हेचें सोल्युशन आसलें ताका सोल्युशन काडलें तुमी. थँक्यू.